बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां समेत सांग हांव आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परबेची उल्हास हांव पाडयतां. जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आयच्या आयतारा आमी आचरण करता. आमच्या पवित्र स्नानाचो आमी उडास काडया. जेजू बराबर हो 1 वराचो वेळ आमी करसूंक सांगता मेळ्ळें आसा. देवाचें उतर आमकां सांगता Acts chapter 10:38. धर्मदूतांचे कर्त्या पुस्तकावर स्वर्धा 30 आनी 8 वळ. देवान कशें नाजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशंती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत गेलो आनी देवसराच्या पदवेकार आसलेल्यांक बरें करीत गेलो, कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो. आमचो देव आमचे सांगाता आसा. हो पवित्र सक्रामेंतान तो खरोच सोजार जाता. ताचे थंय संतोष पावया. ताच्या हजरपणांत आमी रावया. ताका आराधन मान करया आनी गावया गीत A11 पेज 26. आयल्या बापा तुजे चरणी. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू राया मोगाळी करता स्तुती आराधन. जेजू राया मोगाळीस्ता करता स्तुती आराधन. जीवनासा आमच्या काळजा सर्पण करता नमस्कार. जीवनासा आमच्या काळजा सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया हालेलुया जेजू हालेलुया आमचे खातीर मनीस जालो. हालेलुया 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 आमचे खातीर बावतिस्म घेतलो. हालेलुया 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 आमचे खातीर या पवित्र सक्रामेंताचो आसो. हालेलुया ओय जेजू नमान तुका आराधन तुका मान तुका स्तुती तुका आयच्या ह्या वर्त्या दिसा तुझ्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करता आसतना आमच्या पवित्र स्नानाचो आमी उडास करता. पवित्र स्नानान आमकां तुवें तुजी देवाची भुरगीं केल्याय. दत्त भुरगीं आमी सर्गींचीं दारां आमकां उक्तीं केल्याय. पवित्र आत्म्याक आमकां वर्त देणे सावन तुवें पाठयलाय आनी पवित्र आत्म्या आमकां तूं आमचे थंयची येताय वस्ती करताय आनी आमकां समेया तुज्या राजाची तुवें केल्याय. आज हें सगळें वळखोन आज आमची अस्मिताय आमी वळखोन तुवें दिल्ली पदवी तो अधिकार आमी वळखोन तुजे मुखार येता. तुका नमान करता. पवित्र आत्म्या पाराक लेता. आत्म्यान रावताय आमकां कुरपेन भरतायास.
तुका सांवारादान स्तुती आनी होगळा मान. पवित्रात्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधना. पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या पाराक्लीता करता स्तुती आराधना. आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यात रावताय आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. श्री हात बांधण्या हालेलुया आमच्या समया हालेलुया आमच्या रायान हालेलुया ताका वळखो हालेलुया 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 आमचे खातीर मनीस लोकस आमचे खातीर देवान बाप्तिस्म घेतलेलो तो वो पवित्र सक्रमेंतान जर आसो गुंड्यार पाकाल करी कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपरान संपूर्ण करान तो सरास. हालेलुया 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 समय आराधन मान आणि महिमा वंदन तुका आमचो देव देवाचो देव रायचो राय तूं आमचो वैस वैस आसो वैस तुका आराधन मान आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया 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 हालेलुया. इसाया प्रवचनाचो ग्रंथ वस्वर 2:2 पहिली वळ तावन 7वी वळ. आमी देवाचें उतर वाचया नियाळ्या उक्तें करया. थंयसर आमकां आयकोंक मेळटा इसायाचो प्रवाद आयजाया 42:1-7 2:2 वस्वर पहिली वळ तावन 7वी वळ. सर्वेस्पराचो सेवाक म्हणून पळया हो म्हजो सेवाक हांव ताका सांबाळून धरतां. हो म्हजो विंचून काडलेलो ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोशा. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकोंक दिवचो ना. चेंचलोलो चिवो तो मोडचो ना. मिणमिणती वाट तो पालवोवचो ना. खरेंच तो नीत हाडटलो. पृथ्वेर नीत स्थापीत करीसर तो तकचो ना वा दमचो ना. द्वीप ताचे शिकवणेची वाट पळयत आसात. जाणें मळब रचलां आनी तें विस्तारलां. जाणें पृथ्वी आनी तातूंत उपजता तें सगळें आकारलां. जाणें पृथ्वे वयल्या मनशांक प्राण दिला आनी तिचेर चलतल्यांक आत्मो दिला. तोच सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. हांवें सर्वेस्परान तुका निती पसत आपयला. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला. कुड्यांचे दोळे उगडूंक कैद्यांक बंद खणींतली सुटका दिवंक अंतकरान बसलेल्यांक काळके खणींतली भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया मंगाळ बोवा आनी भयणी. सर्वेस्पराचो सेवाक इसायाचो प्रवाद हो जेजू थंय जारी जाला. ताच्या बाप्तिस्मांतय जारी जालो. जो हांव लागचें तो पवित्र स्नान घेतना तो सर्ग उक्तो जालो. बाबाचो ताळो आयकलो. पवित्र आत्मो पारव्या बरी पारव्याच्या रुपार ताचेर येवन वस्ती करी लागलो. आज आमच्या पवित्र स्नानान जेजू थंय कितें जालां आमचें थंय जालां. आमकां सर्ग उक्तो जाला.
सर्गींची दारां आमकां उक्तीं जाल्या, देवाच्या रासाची आमी जाल्या, देवाची भुरगीं आमी जाल्या, आमचे सैमाचे पताक आमचे ताण काडलां. तशेंच विशेष करून पवित्र आत्म्याची कृपा वा ताची मोर आमचेर सुम्यान घाल्या. देव आमचे थंय संतोश पावता. सर्वेस्परसो सेवाक जेसू थंय संतोश पावलेलो तो सुदैव आज तुजे थंय म्हजे थंय संतोश पावता. आमी ताची भुरगीं जावनची येत आसतना, ताच्या उसवडांत आमी आसतना, ताच्या असरपणांत आमी येतना, ताचे सवय आमी वेळ करसतना, आज एक वर ह्या ताच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा आमी करसतना सुमी आमचे थंय संतोश जावं. सुम्या थंय आमी उल्हास पावया, सुम्या थंय आमी संतोश पावया. त्या सुम्याची स्तुती कर आमी गावया गीत B45 पेज 58. होसाना देवा बापाक, होसाना जेसू क्रिस्ताक, होसाना पवित्र आत्म्या. तळी बिडून संतोषन आमी गावया. B45 पेज 58. तळी बिडून आमी गावया. होसाना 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 देवा बापा. होसाना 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 देवा बापा. सरसृष्टीच्या सर्वेस्परान मोगान वागोवच्या पदवेदारान उल्हासान हर्सून गावया. सरसृष्टीच्या सर्वेस्परा मोगान वागोवच्या पदवेदारान उल्हासान हर्सून गावया. होसाना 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 देवा बापा. होसाना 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 देवा बापा. तळी बिडून जेसू आमच्या समयाक सोडून धरा. आमचे बरे मनीस जावन येवन जुवांव लागचे पवित्र स्नान घेतलेल्यान आमा पातक्या सुवे एक सावशाक ताणें केलें. आमची पातकां ताणें काडशाक शिंगलें. ते देवाच्या कुशे योजना प्रकार ताणें केलें आमकां सुटका दिवची. ते सुमयाक जेसूक आमी आज होसाना म्हणया. होसाना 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 जेसू क्रिस्ता. होसाना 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 जेजू क्रिस्ता. आमा पातक्या सुडका दिल्ल्या नव्या जिवान आमकां भरल्या. काळजांत हांव नरकां दिवया. आमा पातक्या सुडका दिल्ल्या नव्या जीवान आमकां भरल्या. काळजांत हांव नरकां दिवया. होसाना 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 जेसू क्रिस्ता. होसाना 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 जेसू क्रिस्ता. तळी बिडून संतोष पावया. देवा थंय पवित्र आत्मा आमकां ताणें वर्तन सावन दिल्ल्या. बावतिस्मान पवित्र स्नानान ताची मोर आमचेर घाल्ल्या. त्या पवित्र आत्म्या थंय आमी सदांच संतोष पावच्याक देवा थंय तो आमचे थंय संतोष पावता. ताचे थंय आमी संतोष पावता. होसाना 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 पवित्र आत्म्या. होसाना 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 पवित्र आत्म्या. सता वाटेन चलोन वरताय दैवीक देण्यानी आमकां भरताय. संतोषान स्तुती गावया. सता वाटेन सोलोन व्हरताय दैवीक देण्यानी आमकां भरताय. संतोषान स्तुती गावया. होसाना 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 पवित्र आत्म्या. होसाना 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 होसाना
होसाना पवित्रात्म्या. वै निरंतर प्रिय देवातन बापा पिता आणि पवित्र आत्म्यात आम्ही संतोष पावे. त्या बापाची मोर पुताची मोर आणि पवित्र आत्म्याची आमच्या थंय तणें घाल्या. We are immersed in the person of Father, Son and Holy Spirit. त्रिएक देव आमच्या सवयींची येता पवित्र स्नानान भावार्थ मुखान ताची आमी स्तुती करया, ताका निरंतर येरगां दिवया, ताचे ते संतोष पावया. होसाना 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 त्रिएक देवा. होसाना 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 त्रिएक देवा. देवा बापा महिमा सदा, येशू ख्रिस्ता स्तुती सदा, आत्म्याक जावन मान सदा. देवा बापा महिमा सदा, येशू ख्रिस्ता स्तुती सदा, आत्म्याक जावन मान सदा. होसाना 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 त्रिएक देवा. होसाना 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 त्रिएक देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. होसाना तुका नामान तुका, तू वर्तो देव आमचे सवयींची येता. इम्मानुएल तू आमचे सवय आसा. पवित्र स्नान मुखान तू आमचे थंय वस्ती करूंक आयलाय. तुवें आमचे थंय बिडार केलाय. आमकां तुजी भुरगीं केलाय. तुज्या रासाची सर्गीची दारां उक्ती केल्याय. पवित्र आत्म्याची मोर आमचेर मारल्या. तुका सांव स्तुती, तुका सांव मान, तुका सांव आराधना. हालेलुया हालेलुया तुझे नाव सदैव सांव, हर्षिल्ल सांव. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. मत्तेव सुवांजलावर 3 13वी ओळ तावन 17वी ओळ. Matthew chapter 3 verses 13 to 17. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मातेवा परमने येशू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेसू पवित्र स्नान घेता. तवळ जेसू सुवावलाकचें स्नान घेवचे खातीर गलिलेयांतावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो. पूण जुआवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घेजय आसा, तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेसून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुआंव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळोय हे बरी आयकलो. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला.
देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. एकडे बोर आमचे दोळे आम्ही दांबया. आयच्या आवडत्या दिसा आम्ही जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करत असतना आमच्या पवित्र स्नानाचो आमी उडास आस काडत असतना आज आमच्या पवित्र स्नाना खातीर देवाक आमी अर्घां दित असतना देवा समय हो थोडो वेळ आमी करसीत असतना तसो देव ताच्या उतरां मुखांतर आमचे कडेन उलयता आनी आज आमकां पुरबायचो संदेश तो दिता. आमी कोण जावन आसा, आमी कोणाची जावन आसा आनी तो देव आमचे सवय आज कसो आसा वस्ती करता आनी आमचें तें कशें काम करता हें सगळें तो आमकां सांगता. एक घडी आमचे दोळे दांपया आनी मागया. पवित्र आत्मा आमकां देवान दिल्लें वर्त देणे तेच पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया आमचे तें आसच्या वस्ती करच्याक ताची आदार ताची कृपा ताचो आदार मागून आमची मनां काळजां तो उगडूंक उसवडा म्हणून आनी आमी बौतिस्मा मुखांत आमकां दिल्लें तें देणें मिसांव सगळें करच्याक तो आमकां फावो करूं म्हणून आमचें मागणें जावं. ह्या घडये पवित्र आत्म्याक आमी मागया आमकां जाय ताची कृपा ताचे विनय आमी कितेंच करूंक शकना. ते पवित्र आत्म्या विनय आमकां देवाची भुरगीं जावन जियोंक ह्या संवसारांत जायना. पवित्र आत्म्या विनय ताचे मिसांव आमी करूंक जायना. तेच पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया. हिंदींत आमी कंथार म्हणटा आमी आमचे दोळे दांबून कशें जाय तशें आमी आशा तेच पवित्र आत्म्याक आमी सांगाता मेळोन मागया. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. फिर से वो आग बरसा दे, फिर से तूफान आने दे, तेरी महिमा से तेरी सामर्थ से फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. इस समय आइए पवित्र आत्म्या आइए हमका अभिषेक करूंगे कृपेन भरूंगे. कम होली स्पिरिट. फिर से वो आग बरसा दे, फिर से तूफान आने दे, तेरी महिमा से तेरी सामर्थ से फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. फिर से वो आग बरसा दे, फिर से तूफान आने दे, तेरी महिमा से तेरे सामर्थ से फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा. वही मागे आम्ही हे पवित्र आत्म्या ये आमचे थंय वस्ती करसत कृपेन भरूंक घे. तुजे कृपाहाने तुझे धैर्य तुझे बळाने आमकां नव्यान रक्षण करूं. देवाची भुरगीं आमी ताच्या रासाची सर्गाची ताच्या योजनात आमी आसूंक ताचे मिसांव करूंक आमकां कृपा दी. हे पवित्र आत्म्या कम होली स्पिरिट. बहने दे उस हवा को, छू ले हर एक दिल को, तेरा दर्शन हमें मिले. करते हैं प्रार्थना तुझसे, बहने दे उस हवा को, छू ले
हर एक दिल को तेरा दर्शन हमें मिले। करते हैं प्रार्थना तुझसे, तेरी महिमा से, तेरे सामर्थ्य से, फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे। तेरी महिमा से, तेरे सामर्थ्य से, फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे। आप पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा. मागे आम्ही पवित्र आत्म्यागाशे ताने लालय देवाच्या उदरम का संग तालुकाच्या मंदिरांत इकरावावस्वर 13वी ओळ. तुम्ही जर खोटी जावन आसतना तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दितात तर आपणा लागीं मागतल्यांक तो सर्गेचो बाप कितल्या दराळ मापान पवित्र आत्मो दिना जाय. दराळ मापान आमकां पवित्र आत्मो तो दिता. आमी ताची भुरगीं बावडटान ताणें आमकां बावतिस्मा आमकां दिल्लें तें देणें व्हरतें. पवित्र आत्म्या सवय आमी ह्या संवसारांत जियोंक एकात्मीक जिवीत आमचें जावंक, आमची मनां आनी काळजां आमची वळखून स्वतो देव सगळें ताका भेटोवन मागया. आमची मनां, आमची काळजां, आमचें जिवीत, आमचीं कुटुंबां, आमच्या समेस्त लोकांक मोगाच्यान ज्या कोणा खातीर आमकां मागोवंक आसा सगळ्यांक भेटोवन तो सगळें पवित्र करून ताच्या कृपेन आमकां भरून आमकां परत नितळ करून आमकां एका मनाची काळजाची करून आमचें तें एकवट आसा जावं सगळें ताच्या राजाचें न्हय आसलें तो काडूं आमचें तावन बापान लायनांतलें जडा उमटून काडटा म्हणलो देव आमकां ताच्या राजाची भुरगीं आमी ताका महिमा दिवची बरी करूं म्हणून मागया. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या. तू बदल दे मेरे मन को, दे आशीष इस जीवन को, तेरी करुणा हम पे बरसे, अपने मार्ग पे चला हमको. तू बदल दे मेरे मन को, दे आशीष इस जीवन को, तेरी करुणा हम पे बरसे, अपने मार्ग पे चला हमको. तेरी महिमा से, तेरे सामर्थ्य से, फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. तेरी महिमा से, तेरे सामर्थ्य से, फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्मा. स्तुति कर मागया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पवित्र आत्मा आमकां देवान दिल्लें वट्ट तेणें आमचें तें वस्त करचो बिडार करचो कृपेन बरो आमकां. या वर्त्या दिसा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करतस. आमच्या बौतिस्माचो आमी उडास खानासे कृपा बौतिस्माची आमचें तें जिवी जावं नवी जावं आमी मागतस. ताची कृपा आमचें तें ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचें तें वळो विशेष कृपे देणे आनी तो आमकां बरो आनी आमकां तो नवी करूं ताची भुरगीं आमी ताका महिमा दिवं.
ताचे तें सदांच जियो हरी एक संकश्टाचेर हरी एका संकटींचेर ह्या संवसारांत आमकां येवच्या ताळण्यांचेर पासांचेर आमी सैत व्हरून आमकां फावो करूं. हालेलुया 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 हालेलुया. Naman beri kupun berleis untuk Yesus ngata. Srem Tuhan sedem sedih fall tujuh Gusti Yesus bagian Maria dewachme hamau piangkati vinadikar ataniam chamar chkle. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Basham chazagani ami semyaswe az ya aitaracha bagi desa Jesuच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करतना आमच्या पवित्र स्नानाचो आमी उडास काडटना आनी हो वेळ एका वराचो सुमयासुवें आमी करसीत आसतना सुमी आमकां कितें संदेश दिता. आयच्या वांजलांत आमी आयकलें जेजूच्या पवित्र स्नाना विशयांत. जेजू पवित्र स्नान घेतना कितें जालें. पयलें आमी आयकलें मातेवस वांजलावसवर 3:13 आनी 14 वळ. Matthew 3:13 and 14. तो वळ जेजू जुआवलांचे स्नान घेवचे खातीर गलिल्या तांव योर्दान न्हंय तडीक आयलो पूण जुआवन ताका आडावंक पळयलें आनी जुआव म्हणलो हांवें तुजे लागचें स्नान घे जाय आसा तूं म्हजे लागीं येता गी. पूण जेजू कितें म्हणटा. जेजू म्हणलो जेजून जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. आतां सवाल जुआवन कित्याक आडायलें. कित्याक म्हळ्यार जुआवन आडावंक कारण इतलेंच जुआवचें पवित्र स्नान मोगाळ बाबा आनी मनी कित्या पासत आसलें. जुआवचें पवित्र स्नान आमी म्हणटा बायबलान पवित्र पुस्तक आमकां सांगता बॅप्टिजम ऑफ रिपेंटन्स पातकांच्या परतवण्या खातीर आसलें. जेजू तें पातकां नातलीं. तो मनीस जाल्यार आमचे बरीच पाताक सोन हेर सगळ्यांत आमचे बरीच तो जाल्लो पाताक सोन देखून ताचे तें पाताक ना. देखून मातेवस वांजलावसवर 3:5 आनी 6 वळ जुआवच्या स्नाना विशयांत आमी अशें आयकता. 5 आनी 6 वळ देवाचें उतर आमकां सांगता. तो वळ जेरुसलेम शहरांतलो जुदेयाच्या अख्ख्या प्रांतांतलो योर्दान न्हंय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक जुआव सरशी वेतालो आनी आपलीं पातकां उसारन योर्दान न्हंयत ताच्या हातांतलें स्नान घेतालो. आमी मुखार वचल्यार 11 वळ देवाचें उतर स्पश्ट करता. मातेवस वांजलावसवर 3:11 देवा थंय तुमच्याच फाटीं परतुण्याचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दितां. जुआव म्हणटा देवा थंय तुमच्याच फाटीं परतुण्याचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दितां. पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बळिश्ट ताच्या पांयांच्यो वानो व्हांवोवंक सयत हांव योग्य न्ही. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. देखून जेजू स्नान घेवंक वतना जुआवन आडावंक पळयलें. कित्याक जेजू थंय पातकां ना. ताचें पवित्र स्नान पातकांच्या परतवण्या खातीर देखून आडावंक पळयतना जेजून म्हळें कितें म्हणलो. जेजू म्हणलो आतां तशेंच आसूं. ही देवाची कुशी देवाचें येवजन. तर आज जेजून कित्याक जुआव लागचें स्नान घेतलें कारण इतलेंच टू आयडेंटिफाय हिमसेल्फ विथ द सिनर्स. आमचे सवें एक जावचे खातीर जेजून देवाच्या कुशे आनी येवजना प्रकार जुआव लागचें स्नान घेतलें. आमचे सवें हर एक संगतींत जेजू एक जाता. पातक्या सवें पाताक नातुल्लो देव ताका पाताक करता. म्हळ्यार आमचीं पातकां तो काडूं. मनीस जावन आज आमची हर एक पातकां काडच्या. आमचे सवें एक जावच्याक सक्कड रितीन ताणें पाताक करूं ना जाल्यार आमचीं पातकां ताणें घाण गेलें. आनी ह्या खातीर जेजू पवित्र स्नान घेवंक तयार जाता. जुआव लागचें ताणें घेतलें आनी उपरांत आमी जाणां जेजून आनी एक पवित्र स्नान घेवचें आसा म्हणलो. खंयचें आनी एक पवित्र स्नान उपरांत कुर्सार तें रक्ताचें आमचे खातीर. देखून आज पवित्र स्नान घेता म्हणटसना आमकां
आनी साकी देवा जेजू थंय आमी संतोश पावूंक जाय. तो व्हडलो देव जाल्यार मनीस जावन आमची बरीच आनी तेय पातक्यांकच खातीर आसलें पवित्र स्नान तो घेता. आमची सवय संपूर्ण तरान तो एक जाता. आतां दुसरो आनी एक विशय आमी मुखार पळयता. जेजू पवित्र स्नान घेतना कितें जालें? माते वचून 3 आमी वाचता 15वी वळ तावन 16वी आनी 17वी वळ 2 वळी 16वी आनी 17वी वळ. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांत एक ताळो ये परी आयकलो, हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. पयलें आकाश उक्तो जालो म्हळ्यार सर्ग उक्तो जालो. जेजू केदाळा ह्या संवसारांत आसतना मनीस जावन सुमार 30 आनी 3 वर्सां आमी म्हणटा. आनी 3 वर्सां आमी सावन करतना ही वॉक्ड ऑन दी अर्थ विथ ओपन हेवन. सर्ग उक्तो आनी उक्तो सर्ग घेवन तो चल्लो जियेलो. आनी आस्मगाळ भवानी म्हणी आमकांय आमच्या पवित्र स्नानांत आमकां सर्ग उक्तो जाला. पूण आज जायते पटी आमी सर्गाची जावन उक्तो सर्ग घेवन जिवोवच्या बदलाक आमी तकली सकला पण पळोवन जियेता. मस्त जाणां निराश जाल्यान, कंगल जाल्यान, बली जाल्यान. एका रितीचे काले जिवितान संतोष ना, उल्हास ना, बांदपासंद आसात. कित्याक आमी तशें आसनाय. आमकांय सर्ग उक्तो जाला. जेजूस उक्तो सर्ग घेवन जियेला तर तुका आनी म्हाका उक्तो सर्ग घेवन जियोवेत. बावतिस्मांत ती कृपा आमकां मेळ्ळ्या. आनी दुसरें देवाचो पवित्र आत्मो पारव्या बरी ताचेर येवन देवलो. आमी आज वाचलें जेजूच्या पवित्र स्नानांत तशें जालें. आमकांय पवित्र आत्म्याची मोर आमचेर घाल्या न्ही. पवित्र सभा आमकां कथोलीक पवित्र सभेची दोतोन सांगता, इंग्लिशान सांगला इनडेलिबल सील म्हळ्यार पुसून काडूंक जायना तसली मोर आमचेर घाल्या पवित्र आत्म्याची. देखून देवाचो पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा. हें गरज आसा म्हणून पात येवचें आसल्यार पावना. पवित्र आत्म्याक घेवन आमी जियोवचें. जेजून तशें केलें. आमी आज धर्मदूतांची कथ्या पुस्तकावर स्वर 10, 30 आनी 8 वळ एक वळ काडल्यार जेजून कितें केलें. पेद्रू कार्मेलाच्या घरा अशें सांगता. धर्मदूतांची कथ्या पुस्तकावर स्वर 10, 30 आनी 8 वळ. देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयान तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराच्या पदवेकाल आशिल्ल्यांक बरें करीत गेलो, कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो. 3 संगती थंयसर बरयल्यात. पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन आनी देव ताचे सवय आसलो. जेजू सदांच पवित्र आत्म्याकाल जियेलो. देवा सवय एक बरो संबंद दवरून जियेलो. देखून खंयच्या परिस्थितीक तो भियेलो ना, परिस्थितीक बली जालो ना. आनी तसली कृपा आमकां आसा. आज आमी पातयेल्यार, मागल्यार आनी तशें आमी जियेल्यार एकवटान. आनी तिसरें तेदवा आकाशांत हांवें एक ताळो आयकलो. कोणाचो ताळो? बापाचो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. आमकांय आमी बावतिस्मान देवाचीं भुरगीं जाल्या. चकडां आमी कसलीं भुरगीं आमी कोंकणींत आमी म्हणटा दत्त भुरगीं. इंग्लिशान म्हणटात एडॉप्टेड चिल्ड्रन. तो जेजू थंय आमी पवित्र स्नानांत देवाचीं भुरगीं जाल्या तर देव आमचे थंय संतोष पावता. मोगाळ भवानी भयणी, जेजू सदांच ह्या संवसारांत आसतना देवाचो भुरगो, देवाचो पूत जावन सन ऑफ गॉड जावन जियेलो. आज आमी ह्या संवसारांत देवाचीं भुरगीं जावन उजवडान जियेतना बरें करून पवित्र आत्म्याक घेवन पवित्र आत्म्या प्रमाणे आमचे मिसांव आमी करतना देव आमचे थंय संतोष पावता. आमकां ती दोळे मिसांव मेळ्ळा बावतिस्मान. खंयचे? प्रॉफेट, प्रिस्ट एंड किंग. प्रवादी आनी याजक आनी रायपोन. ती दोळे आनी पदवी आमकां आसा. देखून आमची पदवी घेवन आमची अस्मिताय देवाची भुरगीं आमी जेजू थंय आमी देवाची भुरगीं जाल्या. ही खरी अस्मिताय. आनी ह्या अस्मितायेन टू लिव इन दीस आयडेंटिटी
आनी आमकां दिल्ली पदवी अधिकार ती दोळे मेसांव ती पदवी काण घेवन जेजूच्या नांवान पदवी आमी वापरता आसतना आमची परिस्थिती वा आमचें कितें आसा आज आमकां कितें जाता तें बदली येता आनी असलें चिंताप असलें जिवीत असलें एक क्रिस्ती जिवीत आमचें जायजें एकडी बोर आमचे दोळे आमी दांबया मागया आमी आज सबार जाणां आमी विविध कश्टांनी आसा संकश्टांनी आसा आज आमी जायतीं जाणां बली जाल्लीं आसा वायटाक वा पातकाक देंवसराक गुलामपणाक पूण सोमी आमकां आज धैर्य दिता सोमी आमकां भरवोसो दिता सोमी आमकां सांगता आमी मागोंक जाय आमी पवित्र आत्मो आमचें तें आसा पदवी आसा आमी देवा थंय एक संबंद आसा कारण बरें क्रिस्ती जिवीत सोम्यान आमकां दिल्लें ताका महिमा दिवचें तसलें जायचें तर आमचें समर्पण आमी करया ह्या आयच्या ह्या वर्त्या दिसा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करता आसतना आमच्या पवित्र स्नानाचो आज आमी उडास करतना कितें देवान केलां आमचें तें तो करूंक आशेता करता अजून म्हणून आमी वळखोन बाबडतान मागतना आमचें समर्पण करया आज आमचे हरी एक मागणी त्या सवा सुम्याक भेटोवया ताच्या हातांत आमकां समी घाल्या आमी ताच्या हातांत आसा तो आमचे थंय संतोश पावता आमी ताचे थंय संतोश पावया आमची स्थिती परिस्थिती बदलतली आमची पातकां तो बक्षितलो आमकां आमची पिडाश्रा सगळी तो पयस करतलो आमकां खंयच्या कश्टा संकश्टांत आसा आमी ताचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार दितलो चक्कड ताका भेटोवन आमचें कुटुंबाय आमचो वेगळो सारतो काडतलो आमचो संबंद परत एक जातलो एकामेका थंय आनी देवा थंय आनी आमकां ताच्या भुरग्यां बरी सर्ग उक्तो सर्ग घेवन जियोंक जेजू बरी जेजू थंय कितें जालां आमचें तें जाता म्हूण आमी बरोवसन मागतना समय आमकां ही कृपा दितलो तुगेली एकंदर आमी गावया आमचें समर्पण कर मागया E66 पेज 146 E66 तुज्या हातान धरून म्हजो हात सुम्या सलय म्हजी जिणे वाड आमी समर्पण कर मागया तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सुम्या सलय म्हजी जिणे वाड चलता चलता तुजोच जातलो जिवितात रिक्षाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सम्या सम्या सलय म्हजी जिणे वाड चलता चलता तुजोच जातलो जिवितात रिक्षाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात पय सम्याच्या हातांत आमकां घालया समर्पया ताचे सवय आमी जियेतना ताची खरी अस्मिताय ताणें आमकां जोड दिल्ली ताचे बरी आमी गावडतान तशें चिंतून पातयेवन मागोवन चलतना तो आमकां ताची कृपा आमचे थंय आसतना आमचे थंय तो आसा जियेतना आमकां बेना ताणें सागोर शांत केला पिडेसांक गूण केला कुड्यांक दिसल्या तांची भूक ताणें थांबयल्या आसतो आमकां तेच कृपा आमचे थंय वाडयता ह्या घडये सगळास आमकां समर्पण कर भेटोवन आज मागया ताची कृपा वाळो आमचे थंय सर आमच्या गरजांनी कश्टांनी संकश्टांनी वाळो तुझ्या हातान सोम्या सागोर शांत जाला तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गूण जाला तुझ्या हातान सोम्या सागोर शांत जाला तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गूण जाला तुझ्या हातान सोम्या कुरड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या तुझ्या हातान सोम्या लोकां भूक थांबयल्या त्या हातांनी आराम धर्मका
त्या हातानी आरावण धर्मका, त्या हातानी आरावण धर्मका, त्या हातानी आरावण धर्मका, तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. वैसमे असो हात आमचेर घातला, आमकां कसलंच बेना. तसो हात तो दैवीक हात, त्या हातान तो आमकां आपडल्या, आमी बरीं जाता. त्या हातान ताणें आमकां आमचो हात धन उखल्ल्यार, जशें ताणें केलें, मेल्लेल्यांक सैत जिवीत दिलें. ते जायराच्या दुवेक न्हिदलेले मेल्लेले हात धन उठयली, तलिथा खूम म्हळें ते जिवन जालें. ताच्या हातान जायतीं विस्मितां आश्चर्यां ताणें केल्यां, आमचे थंय ताणें केल्यां आज पर्यंत. ह्या घडये तो करतलो, देखून धैर्यान आमी मागया, भावार्थान मागया. जशें जेजू थंय जेजूवर एका परिस्थितीचेर ताणें जैत वेला, पवित्र आत्म्यान पदवेन मागलेलो तो. देव ताचे सवय आसलो, आज आमचे सवय तोच देव आसा. पवित्र आत्म्याची कृपा आसा, पदवी अधिकार ताणें दिला. ताच्या हातांनी ताणें केल्लीं ती आश्चर्यां विस्मितां आज आमचे थंय तो करतलो, आमच्या कुटुंबान करतलो. सगळें ताका भेटोवया. आमचें कितें दूख आसा, खंत आसा, बेजाराय आसा, कश्टां वयर कश्ट सलवणी आमकां देदेस्पोर कंगाल जाल्या, सगळें तो बदलो. हर एक परिस्थिती आमची दुखां पसून काडूं, आमकां आपडूं जाय अशी कृपा दिया. ती आमचे थंय आमच्या घरांनी वळो, कुटुंबांनी वळो, संबंधांनी वळो. ताच्या हातान सगळें आमी दिवया. मागया आमी बावडतान. तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा, तुझ्या हातान जेजू रडचीं दुखां पुसल्यान, तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा, तुझ्या हातान जेजू रडचीं दुखां पुसल्यान, तुझ्या हातान जेजू कोडकारांक पडला, तुझ्या हातान जेजू पातक्यांगेर कान सेवला, त्या हातांनी आरावण धर्मका, त्या हातांनी आरावण धर्मका, त्या हातांनी आरावण धर्मका, त्या हातांनी आरावण धर्मका, तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. वैसम्याचो हात ओडतो तो बेसांवांचो खुरपेचो, तो तसो देवाचो हात. द फिंगर ऑफ गॉड, द हँड ऑफ गॉड. ह्या सक्रामेंतान तोच जेजू जरा साहस उंड्या रोपा घाल. आज तो सुमी मनीस जावन आयिल्लो आमचे बरीस एका काळार बावतिस्म घेतलेलो आमचे सवय एक जावंशा. खरी एका रितीन आमचे बरीच कश्ट जाल्लो. थाळण्यो, पिडा, कश्ट, संकट, अपमान, निंदा भोगून खुर्सा गेल्लो. पातकां पिडाशिरा सकड वन खुर्सा गेल्लो तो. ते सैतनाक ताची कुतंत्रां, ताची योजना नाश करूं, कामां नाश करूं खुर्सार ताकाय खुर्सायलो ताणें ताची कामां नाश केलीं खुर्साक वचून. आनी जैत सोडून दिलें. आज जैत वन जावन बापाच्या उजव्याक बसून आसा. तोच जैत वन सुमी आसिया उंड्या रोपा घाल हजार आसा. भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळोवया. आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उसवडान ताका आमी पळोवया. आनी आसाची कृपा आमी घेवया. ताचे जैतांत आमी वांटेली म्हणून आमकां जैत मेळटा म्हणून नवो बरवसो तो दिता. नवें जिवीत आमचें जाता. ताच्या कृपेन आमी सगळीं बरीं जातल्या. सगळें ताका भेटोवया.
अशी कितें मागणी ते समाज आमचे आसात आयच्या दिसा आमकां गरज आसा अशी करपा ताचे थंय कृपे वयर करपा आसा ती आमचे थंय वाडोवन दी आमच्या गरजांनी वाडोवन दी अशें कोणा खातीर आमी मागता तांचे थंय वाडोवन दी मागे आमी आस आयचे वर्त्या दिसा बावडतान ती करपा घेवया आनी ताका महिमा दिवया काम सुमया आपोड आमकां बरें कर तुज्या हातान तुझ्या हातान जेजू शिसांचे पाय दुल्यात तुझ्या हातान जेजू एवकरिस्तो घडला तुझ्या हातान जेजू शिसांचे पाय दुल्या तुझ्या हातान जेजू एवकरिस्तो घडला तुझ्या हातांनी सोडवून खुरीस घेवन खिळ्यांनी उमकाळून आमकां बक्षिला त्या हातांनी आराम धर म्हाका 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 तुझ्या हातान धरून मोजो हात सुमया सलय मोजी जिणयेवा चलता चलता तुजोच जातलो जिवितात रिक्षा बी पावतलो तुझ्या हातान धरून मोजो हात आमचे दोन्ही हात उबारया स्तुती कर आमी मागया सगळी त्या सवा मागणी मिटवून आमी स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सर मागणी त्या सवा समयाक मिटवूया ताची कृपा आमचेर वाडो ताच्या हातांनी ताणें जे कितें केलां आज आमी नियाळटा ताचे थंय समयाक थंय कितें जालां आमचे थंय ताच्या की वर्ती कामां आमी करता म्हणून देवाच्या पावे स्मितां समय आमचे थंय तूं दाखय आमच्या कुटुंबांनी जावं आमच्या संबंधांनी जावं आमकां बरी कर नवी कर सर बांदपास बंदड्यांतली आमकां सुटका दी हर एकरांच्या समय पिडेश्ट येता वायट जाता कश्टां जावं संकश्टां जावन आमकां निबार जेजू तुज्या नांवान हर एक आत्मे कूड आमचे पिडेश्टेचे वायटाचे बंदीस जे कोण रिणांत आसात बरवसो संडलेली आसल्ली आसा सगळें बदली ती परिस्थिती तुज्या नांवान बदली सुमया आनी आमकां जाय अशी सवकसाय दी जाय अशी कुडीची मतीची आत्म्याची भलायकी दी सर संपत्ती तुजे थंय आसा हर एक बसावणी तुजे थंय जारी जाल्या आज तुका आमी सुमया तुजेर पाती येता मागता बावडटा आमचे थंय हर एक बसावणी तूं जारी करताय म्हणून आज आमी आमेन म्हणटा सुमया तुका सगळें भेटयता आमच्या देशाचेर तुजे आशिर्वाद घाल आमच्या राष्ट्रांचेर आशिर्वाद घाल विविध राष्ट्रांचेर खंय झुजां झगडीं आसात ती पयस वचून तुज्या नांवान शांती समाधान वी डिक्लेअर पीस आमी शांती प्रगटता समाधान प्रगटता जे तुवें केलां तें सगळें वळखून आज मागता सगळो संवसार आशिर्वादीत कर आमची पवित्र सभा तूं आशिर्वादीत कर पवित्र सभेच्या मुखेल्या वडिलां पाप साहेब कार्दिनाल याजाक धार्मीक भाव भयणी लायक सर मिशनरी हरी एक रितीच्या पंगडांक सुम्या तुजे रास बांदून हाडच्या तुज्या राजा खातीर वावुरच्या शुभ अर्थे खातीर कश्ट दगदणी सोंसच्या आशिर्वादीत कर बळवंत कर जाय अशें करपा दी सुम्या तुजें रास तुजी कशी योजना ह्या संवसारांत आमच्या देशांत आमच्या गांवांत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संबंधांनी स्थापन जावं आमचें मंदिर हांगासर आसच्या याजकान हर एका भाव भयणी काम सेवा करच्या आमचे हर एक रिती हर एक कामां आमची हर एक योजना तुका आमी मिडयता समया बेसांव घाल तुजें मोडतें बेसांव तूं सर पदवेदार आज आमचेर सर आमच्या मागण्यांचेर त्या सामांचेर आज कौल मारच्या हर एकांचेर आमी तुजीं भुरगीं जावन आसा तुवें आमकां रचल्याय तुवें आमकां सोडयलाय जेजू थंय आमकां तुजीं भुरगीं तुज्या राजाची केल्याय सर्ग उक्तो केलाय पवित्र आत्मा आमकां दिलाय आनी आमकां ह्या संवसारांत कितें गरजेचें आसा सकट तूं दिताय तुज्या भुरग्यांक बरी जियोंक आमकां फावो कर तुज्या कृपेन आमी आसूं हर एक संगतीचेर आमी जैत व्हरूंक तुका महिमा देव आनी एक दीस तुज्या राजान
तुझे समय आम्ही एकवटोंक समय आमकां फावो कर, bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. हे मागणे हांव करता येशूच्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. आमी मागया हांगासर आज आमी विविध गरजो आमच्यो भेटोवंता संवसारा खातीर, आमच्या राष्ट्रा खातीर, आमच्या पवित्र सभे खातीर मागता आसतना आमच्या मंदिरा खातीर आमी मागोवन आसा. आमचे मंदिर समोर आमकां दिल्लें वर्तन देणे हांगासर आशिल्ले यासाक हर एक भाव भयणी हांगासर काम सेवा आमकां कुमोकदार दिवचे हर एकल्या खातीर ह्या म्हयन्यांत आमी मागोवन आसा. DDW डिवायन डिसायपल्स ऑफ द वर्ल्ड दैवीक शब्दाचे एक मिशनरी वा पाटलावदार म्हणून त्या पंगडा खातीर तातूंत आसली एक संदेहां खातीर आमी मागता. तशेंच मागया हांगासर सलचरित्रे खातीर एक हप्त्याची आमची मेरियन कन्वेन्शन जालें, भोव प्रभायन जाला. पयले रितीर 5 दिसांची ती संपल्या. आतां मुखल्या दिसांनी आमकां 15 तारीख येतावन कन्नडा रितीर हांगासर आसा. ब्रेसरा संजेर 5 वरां ताव 16, 17, 18 आयतरा दनपारां पर्यंत. तशेंच तिसऱ्या हप्त्यांत आमकां कोंकणी रितीर सुडकेची डिलिव्हरन्स विशेष रितीर 22 तारीख 23, 24, 25 25 तारीख आयतरा दनपारां पर्यंत. ब्रेसरा 22 तारीख 5 वरां सुरू जावची विशेष कोंकणींत रितीर. ताचे उपरांत प्रायवंतांची 29, 30, 31 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 3 दिसांची प्रायवंतां खातीर 20 आनी 9 तारीखेर ती ब्रेसरा सकाळी 9 वरां ताव 30 आनी 1 तारीख दनपारां 3 वरां पर्यंत ती आसतली. ह्या 3 रितीरां खातीर विविध आमची योजना कामां हांगा जावन आसात. लिफ्टाचें काम जाता, ताका परमिशन आनी कुमोक आमकां लाभचे खातीर आमचें किचन दुरुस्तीचें काम, तशेंच विधवी सवलतो कितें जाय तें सक्कड वेळार जावच्या सक्कड सोम्यान आशिर्वादीत करचे नव्या वर्सा आनी की चड कृपा आमकां ह्या मंदिरांत हांगासर आमच्या हर एकल्यांक हांगासर सोनवराच्यो रितीऱ्यो जातात 9 तावन 3 वरां पर्यंत. आनी विविध रितीऱ्यो आत्मीक संगतींक जायतीं जाणां येतात. कावन्सिलींग आनी विविध रितीऱ्या खातीर समेस्तां खातीर आमी मागया देवाचें आशिर्वाद आमचेर आनी ह्या वर्त्या दिसा सोम्या जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करतना आमचेर समेस्त ह्या तेसांवांचेर आसूं म्हणून आमी मागया. दिमी गेल्या निमाणे गंतर आमी म्हणया. ताचें बेसांव आमी घेवया. हे देवडा सक्रामेंता सश्टांग नमन करया. ये देवडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रुपां बोला नव्यो रिती आदार्या. सलवोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचें बोळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी ना भरता. आमेन. प्रार्थुया. येसुमियान जेजू क्रिस्ता विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुमची येतान रास करताय ससनाच्या सासना. आमेन. तकली बगावन सुमेच्या आशिर्वाद आमचेर सोर आमच्या तेसांवांचेर जोन घेवया.